एक सासूमाय आली की सासूमाय ती म्हणटाली की चपाती राऊंड म्हळ्यार चक्रबरीत जायचे राऊंड जायचे कळलें की चपाती तिका राऊंडूच करून खायचे कळलें की राऊंड आसायची एक तिशी निशी जाय नजो काजळ जावन सून आयली ती लाट्टाना ती श्रीलंका एवटी जाताले एवटी श्रीलंका एवटी अफगानिस्तान एवटी इंडिया अशें तिचे चपाती निट्टी येनातल्यो आनी तिणें समान जोर करचे कोणाक तुजे हात मोडल्यात की कशें लडटाय कशें दळटाय कशें लाट्टाय म्हणून आका कितें सुनेक तिका गुत्तू ना चपाती करूंक शिकोवना कळलें की आनी ही पयलें इल्लें म्हणी करताली आतां चपाती लाट्टाना कोण रावता कळलें की यब्बा तोंड पळयल्यार एक कप नीसी मेळना तसली रावतना ही पयलें इल्ली म्हणी श्रीलंका गुजरात आनी आनी खाली इंडिया म्हणी करताली आतां कांय ना आतां सीधा केरळात एकच सायड कळलें केरळात लंबायक चपाती एक दीस इने सासूमायन कळ्ळें चपाती लाटचें आंबळे लाटणे लाटणे मांड्याक दिलें कळ्ळें सुनेच्या सून सीदा पाद्र्याबा लागी आयली आनी पाद्र्याब घरा गेलो आनी म्हणालो आळगे सुनेक तुवें बरें करून शिकयचें न्ही पळय म्हाका राऊंडूच जायचे चपाती ताका अंगडी मेळटात तो अंगडी कितें आमच्या घरा आसतना आमच्या हात मोडल्यात गे तें पाद्र्या म्हणालो तूं सगळी चपाती राऊंड अशीच गिळटाय गे हां अशीच गिळटाय गे ती कुडके करून कडयेन बुडोवन खायनाय गे भाजयेन बुडोवन खायनाय गे अशीच गिळटाय गे अशीच गिळटाय जाल्यार फाल्यां तो हांव तुका चपाती लाटून दिता म्हणून पाद्र्या इसो दांबूत ना संवसारांत 100% लोक 100% लोकांत एक 70% 70% लोक येतात आनी वेतात खंय कळ्ळें येतात खंय येतात वेतात कळ्ळें गे ते खंयसरी दिसून येनात तांची नांवां खंयसरी पळोवंक मेळनात समजलें गे हे 70% आतां मिसां उपरांत भलायकेचें शिबीर आसा तुमी रावा म्हळ्यार तूं सीदा गेले 70% नात कळ्ळें गे आतां मिसां उपरांत एग्जाम वता आसा रावा म्हळ्यार सीदा गेले समजलें मिसां उपरांत एक माहीत शिबीर आसा सकड्यान मिसालेंत मंडपाक येजय म्हूण सांगल्यार सीदा गेले 70% नात कळ्ळें गे सगळ्यांनी समजलें आनी एक 20% लोक आसा हांवें कांय तरी करी जाय कांय तरी करी जाय कांय तरी राव जाय म्हणून चिंतचे आसात चिंतात मात्र करी जाय राव जाय चिंतात आज रावचें मागीर तांकां राप्पा उडास येता गॅसार दूद दवरलें तशेंच आसा कळ्ळें रान्नीर शीत तांदूळ घाल्लो तसोच आसा मुडकी सुकल्या कोणना रावचें पूण जायना दुसरे राटावळी आसात कळ्ळें गे उरले 70 जाणांक राटावळी नात खायनात आयले गेलेत उरल्यांक येचे रावचे मौन आसा पूण पुरसोत ना कांय तरी रिजन्स आसात पिडच्यो नात कळ्ळें गे मागीर 10% लोक मात्र हांवें कित्याक रावून वचो हांवें कित्याक करीन वचो हांवें कित्याक म्हाका कित्याक जायना म्हणून तांणी मात रावचें कळ्ळें गे पळय तर 90% लोक हें आसा इलेक्शन जालें जाल्यार वोट जालो जाल्यार थोड्यांक वोट आसात म्हूण गोतू ना गलीज येतगी हांवें घालून कितें जाता कितें फायदो जाता कोण आयल्यार म्हाका कितें तो येना वो येना म्हाका कितें पोटां तांची भरचीं हांवें घालें करचें थोड्यांनी म्हणचें आसा
चिंचे आसा न्ही आळसे बा बरे मॅच खेळटात क्रिकेट खेळटात बरे मॅच फायनल येयला फायनल येवन दी या चलोवन दी म्हाका कितें फायदो आहा तातूंत तांणी खेळचें तांणी तांची पोटां भरचीं हांवें कित्याक वचचें हांवें कित्याक पळयचें न्ही चिंता थोडे पळयतात म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो थोड्यांचे चिंताप तशें थोड्यांचे चिंताप तशें एका काजारा मटवा गेल्यार न्ही कुटुंबाच्यांक मोन आसा आमच्या व्हडल्यांनी पुरो जाणांनी कितें करी जाय कितें करी जाय कळना हां रावूंक जाय कितें करी जाय कितें करी जाय हां आमच्या ओवळ्यांक कुटुंबाच्यांक मोन आसा ओवळ्यांनी हे जाय कार्य बरें सुदारसी जाय घट्ट जेवी जाय आनी बरें डान्स करी जाय वय गी न्ही देखून कुटुंबाचे येतात बसलेडे वणोरतात येया येया थोडी म्हणटात हांव येना लागी येयले धांवतात माडा सरवतात कळ्ळें नाकात एक दीस एका बँडकाराक विचारलें आळे सायब कोणी नासनान कितें एका मट्टान रोसा गेल्ले ताका तो म्हणटा आजकालच्या लोकांक हें बँड बरो रुसना कळ्ळें कोणागे नासोंक नाका बँड बरो रुसना कितलें बडयल्यार तांची मेंगटां लानात कळ्ळें गे म्हणालो म्हळ्यार तो म्हणालो आतांच्या लोकांक तें पुरा नाका तें पुरा नाका आनी कितें म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो तें पुरा नाका म्हळ्यार आतांच्या लोकांच्या मोतींत इतली राटावळ आसा की इतलें टेन्शन नाका जाल्लें बोरलां गी नाका ही मोबायल आयल्या उपरांत खंयचेंच नाका पयलीं एक पद आयकचें जाल्यार आकाशवाणी दाखोवचें आशिल्लें न्ही संगीता जाल्यार रसमंजरी गी हां जालें आसलें हां चित्रगीते आनी ही बरें करता ही पयलें तिंत आयकून आसलें चित्रगीतेಗಳು न्ही तें दाखोवन आशिल्लें न्ही नानंदो तीरा म्हणून दाखोवन तातल्यान अंतरान बोदा न्ही नातले ती वट्टे कॅशेट आहली न्ही ती घाल्यार टेप रेकॉर्ड सांबाळलो जालो ना ती इतले रील पुरो भायर येयले मागीर पेन्न काडून गुंडाई न्ही थोडे फावटी ते काडटा जाताले मागीर काडटा कर कंप्लेट घाल परतू जॉयंट कर अर्दे बोद काडटात खंय कोताय तुमकां आनी आमचे ते रेडिओ आसले थोडे फावटी अशें दवरल्यार आयकता अशें दवरल्यार आयकना मागीर इल्लें लो आयकता इल्लें जोर आयकता कुण्ण ताळड्यांत घाल सोर ताळड्यांत कांय प्रयोजन ना अशें आसली त्या जवळ आनी एक पद आयलें म्हणटा नासतालें आतां युट्यूबार खंयचें पद जाय न्ही गे पुरो आसात माथ्या बंदा इश्टांनी मोबायल तिसल्या मात उशा मदां दोन दितात आनी सावंडूय नाही सांग उजवाडटा वचून म्युजीक करता मोबायलांचे एंड जायना हांकां मात गोबतूच ना पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो मनशाची चिंतपा सकत बदलल्या मनशाची जिणी रिती बदलल्या आतां मनशाक आसक्त ना आनी जेजूच्या कालार आसक्त ना पळया हे लोकांक आसक्त नातलें पळोवन जेजू इतलें बेजाराय भोगता जेजूक पळया कितले फुडें कितल्या पुरब्याच्या देवाचें उतर प्रकट करता जेजू दोंगरा वयल्या प्रसंगांत माथेवाच्या वांजलांत ते 507 पळयलें जाल्यार बोवा पुरब्याची शिकोवण ही शिकोवण आयकूंक लोक रास पडटालो जेजू दर्याच्या देगेर दोणीचेर बसून पर्यंत लोकांक शिकयतालो पळया बोबाट मारून ताळो पिंजून तो उलयतालो ह्या लोकांक समजोवच्या खातीर भुकेल्या लोकांची दुर्गत पळोवन लोकांक उंड्या मासलेन वाडलें मेल्ल्या विधवीचे कश्ट पडोवन तिची दुकां पुसलीं जिवंत करन आपल्या तिच्या पुताक कितें करूं ना जेजून पुरो केलें जाल्यार लोक मात्र सुदरूंक ना बरें जाता जाल्यार मात्र तूं आमच्या गांवांत राव आमच्या गांवांत नातल्यार चल न्ही एकल्या मनशाच्या आंगार बेलजबल आसलें 7 देंवसार आसले आनी जेजून तांकां जेजू ताचे सरशेदार आमच्या खबऱ्या कित्याक तूं आयलाय म्हणून ताणें विचारलेल्या वेळार जेजू म्हणटा तूं ह्या मनशा थंय कितें आयलाय आमी भायर येता आमकां त्या दुकरा अशें वचूंक सोड न्ही आनी दुकरान थंय वच म्हणें जेजू आनी दुकराच्या पाटी गेले ते आनी तेका दर्यान पडोवन दुकर सगळे मेले देंवसार मेले
येवथार मेले दुकर मेले आनी हे पळयलो लोक सगळो भियेलो आनी दुकराचे लॉस जालें म्हूण सांगून जेजू त्या हळ्ळेक येताना आमच्या गांवाक येनाका आमच्या गांवाक येनाका तूं आयल्यार आमच्या गांवांत दुकर मेले फाल्यां गोरवां मरतलीं येनाका दया करून येनाका पळया वाडटाना जेवंक वाडटाना ये आमच्या घरा ये पळया जेजूतान बरेपण जाताना म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो जेजूक स्वागत करूंक आसलें जेजूक बरेपण लाबनातल्या वेळार जेजूक पयस करूंक तयार आसले देखून जेजू खुर्सार मारूंक भेटोवन दिताना कोण आले जेजू सांगाता कोण आसले एक कोण आसले जेजू सांगाता जेजूच्या कश्टा वेळा कोण आसले मोरी आसली आसा एक विधो मागीर अरिमथाय आसूं जुजे मागीर कोण आसलो पेद्रू मदें मदें आसलो सांजुओ आसलो आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो कांय आयिल्ल्यो वेरोनिका कांय आयिल्ली कांय थोडी मात्र मागीर नंतर पळया जेजू सांगाता जेवंक कितले जाण आसले 5,000 4,000 लोक जेवंक आसले जेजूच्या कश्टान कोण सुनांत देखून हांगासर जेजू म्हणटा पळया बापूर बॅन ही संतत कोणाक म्हूण हांव सरी करूं कोणाक सरी करूं कळ्या तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजले तरी तुमी नासोंक नात तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायले तरी तुमी रडोंक नात तटस्थ उरल्यात तटस्थ इंडिफरन्स म्हणटा आमी न्ही म्हाका पडोवन वचोंक ना कळ्ळें तूं कालेंय कर म्हाका पडोवन वचोंकूच ना तूं कालेंय कर तूं आस वा रड तूं गाय तूं पदां म्हूण वा गाय संतोश बरीत म्हाका पडोवन वचना तूं बरें मीस सांग बरो शर्माव सांग म्हाका पडोवन वचना हांव न्हिदतलो म्हळ्यार न्हिदतलो तो सकयल येवन पयलें वयर पळोवचें खंय बरें फॅन गुंता थंयसर हांव बसतलो तो ह्या कुंद्याच्या देगेर बसल्या पदरापाक दिसना कळ्ळें गी कॅमेरांत पळयता म्हणून तांकां गोतूना हां कॅमेरांत पळयता म्हणून तांकां गोतूना इगर्जेन बसतना हांगा दिसना म्हूण हिडायाक बसचें तूं कितेंय कर कितलें बरें करी आय डोंट केअर म्हणलें चिंता बसा पळय तें जेजूक बिलकूल पसंद ना आय डोंट केअर थोडी बटी आसा म्हाका पडोवन वचना आय डोंट केअर म्हळ्यार जायना म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देखून जेजू म्हणटा तुमच्या खातीर कितें करूंक ना देवा बापान कितें करूंक ना इस्रायल परजे कितें करूंक ना आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्या वाचपांत थंयसर पळया देवान कितें करूं ना इस्रायल परजेक कितें करूं ना दुकोळ पडली म्हणून इजिप्ताक वेले इजिप्ताक जाकोबाच्या भुरग्यां मारी फात इजिप्तान कश्ट आसलेल्या त्या लोकांची दुर्गत पळोवन कश्ट पळोवन बेजार नासतना बेजाराय तडवोवन तांकां नासतना मोइजेच्या मुखेलपणाखाल फारावराव्या विरोध वचोन फारावरायाचे सगळे सैन नाश करन त्या इस्रायल परजेक तंबडो दर्यो उतोरून आपल्या मायंगावाक मरुभुमींतल्यान फाटून हाडले मरुभुमी 40 वर्सां ती पयन करता आसतना म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो वताक सवळेचो खांबो जावन मोडाचे खूब जावन अंधकारांत उजवाडाचो खांबो जावन थानेल्या वेळार कडपाच्या झरींतलें उदक पिवंक दिवन मांस खावंक आसलेल्या वेळार नमोनमोनीची सुकणीं हाडून दिवन भूक लागलेल्या वेळार मानहू म्हणलें खाण दिवन पोसलेलो देव सिनाय पर्वतार पावतना हे लोकांनी आपणा सुमे सर्गीच्या राजा निरंतरी सुख भोगून आसा जाय वायट साल धरनो जो बरें जिवी जिये जाय म्हणलें इराद्यान मोइजेक थंयसर उपादेश दिले 2 पळयांनी पण इस्रायल परजेन कितें केलें आपल्या आंगा कांदा वयलें भांगार घालून तें लासून भांगाराचें वासरूं केलें भांगाराचें वासरूं आनी भांगाराचें वासरूं करन मोग करतेल्या देवाक तिरस्कार करन तूं म्हजो देव न्ही म्हाका हो देव जाय म्हणून भांगाराच्या एक निर्फळ एका मुर्तीची पुजा करूंक लागली कितले अपमान देवाक भोगले ना जायत एक आवय आसा दोळ्या मुखार आसा ह्या आवयन ह्या भुरग्याक जल्म दिला
कष्ट आख्खान ताच्या कलार आपले रगत वारोवन त्या भुरग्याक पोसला आणि त्या भुरग्याक सांबाळला आणि तो भुरगो पिडेस्त पडलेल्या वेळार आपणे रात दीस पर्यंत न्हीद नासतना त्या भुरग्याची जतन केल्या आपणे भिजोन भुरग्या भिजनातले बरी आपणे सुकोवन भुरग्यांक सुकोवंक दिनातले बरी पळोवन आसलेल्या त्या भुरग्यान आतां म्हणचें आसा तूं म्हजी आवय न्ही म्हाका तुजी गरज ना आय डोंट केअर गेट लॉस्ट म्हणून तो भुरगो वा ते भुरगे आपल्या आवयक म्हणत जाल्यार कितली दूख भोगची ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कितली दूख त्या आवयक भोगची ना पळया तसलो एक तिरस्कार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आपल्या भुरग्यांक तावन पळोवंक मेळटना त्या आवय बापायक भोगची दूख इतली आनी तितली न्ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तसलीच दूख देवाक भोगूंक मेळ्ळें म्हणल्यार सत देवाचें उतर आमकां दिता इस्रायल परजेन तशेंच देवाची तिरस्कार केलो देखून इसाया प्रवादी म्हणटा हांगासर इसाया प्रवादी हांगासर म्हणटा कितें म्हणटा सरस्पर इसाया प्रवाद्या मुखार म्हणटा म्हज्या उपादेशांक तुमी चीत दिल्ले जाल्यार तुमचें सूख एका न्हंये भाशेन हांव जावंक पावतें जर तर म्हज्या उपादेशांक तुमी चीत दिल्ले जाल्यार तुमचें जिवीत एका सुखाच्या न्हंये भशेन जावंक पावतें पळया आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन जावंक पावतें आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक आमी विश्वासी जावन जियेल्या जाल्यार देवाच्या मोगान आमी वाडल्या जाल्यार देवाच्या मोगान आमचें काळीज आमी पेटशें केलें जाल्यार म्हजें जिवीत न्हंयच्या देगेर लायलेल्या रुखा बरी जातलें न्हंयत वळच्या उदका बरी जातलें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो न्हंयत वळचें उदक तुमी पळयलां गी वळयलां न्ही चारमाटी गटितावन अरबी दर्या घेता पर्यंत ती न्हंय नेत्रवती वळोन आसा जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो चारमाटी गटेच्या मुळांत तावन अरबी दर्या पावता पर्यंत त्या न्हंयतलें उदक कितलीं जाणां पियेनात कितलीं रूख जाणां पियेनात कितलीं सुकणीं सावजी पियेनात कितलीं मनजाती प्राणी पक्षी पियेनात कितले मनीस पियेनात कितले मनीस तें उदक व्हरनात तोटाक यूज करनात कितले मनीस त्या उदकांतले कितलीं कामां करिनात पळया कितल्या हजारो लाखां लोकांक तें उदक गरजे पावता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी जंय तें उदक वता थंयसर मरण गी जीव आसा जर तर देवाच्या उपादेशाकाल देवाच्या उतराकाल जियेता तो मनीस तसल्या उदका बरी न्हंयतल्या उदका बरी जावंक शकता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता आनी आमी खंडीत न्हंयच्या उदका बरी जावंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हेरांच्या जिवितांत जीव दिवचें तसलें उदक तें उदक आमी जावंक जाय तटस्थ आमी जावचें न्ही देखून आयचे सुवार्थेन जेजू म्हणटा तुमच्या खातीर हांवें वाजयलें तुमी नाचली नात तुमचे खातीर गायलें तुमी रडली नात तटस्थ उरल्यात न्हय उनो न्हय शेळमुडे जाल्यात तुमी शेळमुडे वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असलें जिवीत सोम्याक बिलकुल मानवना मुंदारसून जेजू म्हणलो कितें म्हणलो स्नानीक जो आयला तो खाण पिवन नासतना आयलो तो खायना कोणाच्या घरा जेविना कोणाच्या घरा खायना कोणाच्या घरा जेविना ताका तुमी कितें म्हणटात ताका देंवसार लागला म्हणटात एक नवो पाद्रा बायला विगार तो कोणाच्या घरा खायना कोणाच्या घरा जेविना कोणाच्या घरा येवन रावना कळ्ळें गी ताका मनशाचें मुर्ग नांव आयला राक्कोस करून म्हणटा आमी कळ्ळें जेजू आयलो आनी तो खाता तो पियेता आनी तो सगळ्यां सांगाता बरसून रावता ताका लोक कितें म्हणलो तो एक पोठारी तो एक पिवणो तो एक खावगो आनी तो पातकी स्त्रियांचो पातकी मनशांचो इश्ट जावन गेला आमगे एक नवो विगार आयला तो सगळ्यांक येता वाडलेलें पुरो खाता दिल्लें पुरो पियेता तांगेर येता ती जाय कळ्ळें खोटो मनीस कसो पळया
हाचे सडी जाल्याचे विपरीत जाले म्हणटा हांव न्ही गे. एकल्यान अशें केल्यार तशें जायना, तशें केल्यार तशें जायना. जेजूची परिस्थिती तशीच, जेजूची परिस्थिती तशीच, ताकाय तशेंच म्हळें. देखून तो म्हणटा तुमी तटस्थ जाल्यात, तुमकां तें केल्यार जायना, हें केल्यार जायना, आनी कितें करी जाय? तुज्या कुशे प्रमाणे करी जाय. थोड्यांची चिंता आसा म्हज्या कुशे प्रमाणेंत जायचें, कळ्ळें? म्हज्या कुशे प्रमाणेंत जायचें. एक सासूमाय आहली की सासूमाय, ती म्हणटाली की चपाती रावंड म्हळ्यार चक्रभरीत जायचे, रावंड जायचे, कळ्ळें की? चपाती तिका रावंडूच कणकायचे, कळ्ळें की? रावंड आसायची, एक तिशी जाय नजो. काजळ जावन सून आयली, ती लाट्टाना ती श्रीलंका एवटी जाताले, एवटी श्रीलंका, एवटी अफगानिस्तान, एवटी इंडिया, अशें तिचे चपाती निट्टी येनातल्यो. आनी तिणें समान जोर करचें. कोणाक? तुजे हात मोडल्यात की कशें लडटाय, कशें दळटाय, कशें लाट्टाय म्हणून. आका कितें सुनेक तिका गुत्तू चपाती करूंक, शिकोवना, कळ्ळें की? आनी ही पयलें इल्ले म्हणी करताली, आतां चपाती लाट्टाना कोण रावता, कळ्ळें की? यब्बा तोंड पळयल्यार एक कप न्हिसी मेळना. तसली रावतना ही पयलें इल्ली म्हणी श्रीलंका, गुजरात आनी खाली इंडिया म्हणी करताली. आतां काय ना, आतां सीधा केरळात एकच सायड, कळ्ळें? केरळात लंबायक चपाती. एक दीस इने सासूमायन, कळ्ळें? चपाती लाटची आंबळे लाटणे, हां लाटणे मांड्याक ते दिले, कळ्ळें? सुनेच्या सून सीदा पदऱ्या लागी आयली आनी पदऱ्या घरा गेलो आनी म्हणालो आळे गे सुनेक तुवें बरें करून शिकयचें न्ही, फक्त म्हाका रावंडूच जायचे चपाती. ताका अंगडी मेळटात, त्यो अंगडी कितें आमच्या घरा आसतना आमच्या हात मोडल्यात गे. तें पदऱ्या म्हणालो तूं सगळी चपाती रावंड अशीच गिळटाय गे, हां अशीच गिळटाय गे. ती कुडके करून कडयेन बुडोवन खायनाय गे, भाजयेन बुडोवन खायनाय गे, अशीच गिळटाय गे. अशीच गिळटाय जाल्यार फाल्यां तो हांव तुका चपाती लाटून दिता म्हणून. पाद्र्या इसो दांबूत ना. थोडे पडी मनशाचो स्वार्थ पळय, म्हाका अशें जायचें, म्हाका तशें जायचें, म्हज्या कुशे प्रमाणे जायचें. चपाती चूर बेंड जाली जाल्यार ती म्हज्या पोटांत करगना. तशी चिंता कितें करगना न्ही, पोटांत पिठो जातात की ना. मनशाचें चिंता बदल जाय म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो. म्हणजे मनशाचें चिंता स्वार्थी आसूंक नजो. स्वार्थी आसल्यार आमी तटस्थ जाता. म्हाका पडोवन वचून हांव वचना, करून दीत, करता जाल्यार करून दीत, हां ती गुरकार न्ही भारी चलता, करून दी, हांव कितें करता, तटस्थ जायना. देखून म्हज्या मोगाच्या भावभयणीनो आमी सदांच उक्त्या मनाचे जावंक जाय. सहकार दिवचें आसलें बऱ्या मनाचे मनीस आमी जावंक जाय. तवळ सुम्याचें बरेंपण आमचें ती निरंतर वळोवन येतलें. आमी न्हंयत वळच्या उदका बरी जावंक पावतले. हांव आमचे ताणें जायत तो जीव जायत्यांक मेळटलो आनी आमचें जिवीत जिवाळ जातलें. हेरांचें जिवीत जिवाळ जावन आमी सोम्याचीं खरीं पटलावदारां जावंक पावतले. हांव